भोव मोगाळा बाप्पा, वो मळादीक वेळ तुवें आमकां दिलाय. सकाळीं तावन तुजें उतर आयकूंक तूं आमकां कृपा दिवन आसाय. तुज्या उतरा वरवीं तूं आमच्या लागीं उलोवन आसाय. आदी मागा प्रवाद्या मरिपात तूं उलयलोय, पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मरिपात आमच्या लागीं तूं उलोवन आसाय. आमी तुका अर्गां दितां. मोगाळा बाप्पा, तूं आमचो मोग करताय आनी तूं आमकां शिकयताय तुजी वाट. तुजे भिरांत आमकां तूं शिकयताय. तुजो पाटलाव करूंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो पाटलाव करचो कसो म्हणून तुज्या उतरा मुखांतर तूं शिकयताय आनी आमकां तुवें येदोलस वाट दाखयल्याय. मोगाळा बाप्पा, आमच्या आत्मेक दोळ्यांक तुवें दिश्ट दिल्याय. तुज्या उतरांत तुजें उतर सांगता आमी कुडीच्या दिश्टीन न्हय बगर भावार्थाच्या उजवाडांत आमी चलता. कित्याक आज हो संवसार खंय वेता म्हूण कळीत ना, पूण तुका वळखली आमी आमकां एक शेवट आसा, आमकां एक बरो फुडार आसा, आमकां एक वाट आसा म्हणून तुवें आमकां शिकयलाय. तूं आमकां कळीत करताय. ह्या वेळार परत्यान तुजें उतर आमी आयकूंक वेता आसतना आमची काळजां म्हणा तूं आयतें कर. आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या आत्म्यांत तुका आमी जागो दिवंक आनी तुजो खरो मोग करूंक आनी तुजो खरो पाटलाव करूंक आनी तुवें दाखयल्ल्या वाटेन चलोवंक आमकां तूं कृपा दी. तुजें उतर आतां आमी परगट करतना, वाचतना, आयकतना तुजें उतरां मरिपात तुजो ताळो आमी आयकूंक आनी तुजो पाटलाव करूंक आमकां फावो कर. कित्याक जेजू क्रिस्तान सांगलें, म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात आनी हांव तांकां सस्नीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां ओडून काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें आमकां वाट दाखयल्याय. ती वाट जावन आसा तुजो पूत जेजू क्रिस्त. ह्या वाटेन चलोवंक आमकां कृपा दी. तुज्या पवित्रत्म्या सक्तेन आमकां भर. ह्या वेळार तुज्या उतरां मरिपात संपूर्ण सताक व्हरून आमकां पावय. फटीन तावन आमकां सताक व्हरून पावय. गुलामपणां तावन सुटका लाभय आनी अशें आमी तुजो खरो आशिर्वाद जोडूंक आमकां हर एकल्याक तूं वाट उक्ती कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हज्या मरिपात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना म्हणटा जेजू. जिवंत जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्यान आमी देवाचे उतर हांगासर आयकून आसा न्ही. सकाळीं तावन ह्या वेळा पर्यंत आयकून आसा. आमकां समाधान मेळोवन आसा गी. ह्या समाधान होगडावन आसा. संवसार आमकां समाधान दिवंक शकना, पूण हांगासर आमी पळया कितलें समाधान, कितली शांती आमी जोडून आसा पळया. संवसारांत आसल्यार ह्या वेळार कितें पुरा चिंता, खंत, भिरांत पुरो आसा, पूण हांगासर पळया जेजूच्या पांयांतला आसतना, ताचें उतर आयकून आसतना आमकां कसलीच भिरांत ना. संवसारांत जायती विघ्नां ह्या वेळार घडोवन आसा जावं पुरो. जायते मनीस भिरांतीन आसा जावं पुरो. जायत्यांनी भरोसो सोडला जावं पुरो, पूण ताचें उतर आयकतल्या हांगासर मात्र न्ही, खंयसरी ताचें उतर कोण आयकता, ताचो कोण पाटलाव करता, तो सुरक्षीत आसा म्हणून ताका भोगता, ताका धैर्य येता. देखूनच आज देवाचें उतर आमकां सांगता आमकां एक वाट आसा. नासाची वाट न्ही, जैताची वाट आसा, बाचेवेची वाट आसा. कशें पळया हांगासर येवंक न्ही. आतां हांगासर पुनरूर येज जाल्यार एक वाट आसा गी ना. खंयच्याय वाटेन आयल्यार जायना. आतां चिंत्या कोडयाळ तावन हांगासर येजय म्हणून एकल्या निर्धार घेतलो जाल्यार ताणें जावं पुरो बेंगलोरेचे बस सोडलो जाल्यार आनी खंय केरळावेचे बस सोडलो जाल्यार हांगासर पावूंक जाता गे? खंडीत जायना. देखून एक वाट आसा मात्र न्ही, त्या वाटेन आमी सारक्या रितीन वेतांव जाल्यार मात्र आमी खंयसर आशेतांव पळया त्या जाग्याक आमी वचून पावता. देखूनच देवाचें उतर म्हणटा आमकां ह्या संवसारांत हांव सर्गाक वचूंक एक वाट आसा, आमकां जैत जोडूंक एक वाट आसा, आमकां सफळ जावंक एक वाट आसा. एकच वाट, जायत्यो वाटो नात. एकच वाट तो सोम्या, एकच वाट तो दण्या, एकच वाट तो सोम्या, एकच वाट तो दण्या. म्हज्या जिविताची एकच तो वाट,
म्हज्या जैताची एकच तो वाट, म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैताची एकच तो वाट, एकच वाट तो सोम्या, एकच वाट तो दणया, म्हाका धैर्य दिवची एकच तो वाट, म्हाका बळ दिवची एकच तो वाट, म्हाका धैर्य दिवची एकच तो वाट, म्हाका बळ दिवची एकच तो वाट, एकच वाट तो सोम्या, एकच वाट तो दणया, एकच वाट तो सोम्या, एकच वाट तो दणया. म्हणजे एक वाट आसा, धैर्य दिवची वाट, सर्गीची वाट, ससनाची वाट, सताची वाट, नितीची वाट, कृपेची वाट, मोगाची वाट, शेवटाची वाट, सोडवण्याची वाट. पळया कसली उतरां. शेगुणाची वाट, गुणकरची वाट, उजवाडाची वाट, जाणवयाची वाट, भावार्थाची वाट, बरवशाची वाट, बक्षण्याची वाट, बळैक्याची वाट, शांतीची वाट, दयेची वाट, आदाराची वाट, संतोषाची वाट. वाट नाही, वाट, दारी, वे इंग्लिशान नेंगी. म्हणजे एक परिहार असा म्हणलो अर्थ. हे सगळे असा कोणातय, जेजू क्रिस्तातय आणि कोणायतय नाही, खंयच्याय संत भक्तातय नाही आणि खंयच्याय मनशांतय नाही, खंयच्याय सेवकातय वाट ना. बगार जेजू क्रिस्तातय आमकां वाट आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता. पळया, थोड्यांक वाट कळना नेंगी, सत ऐकत आसतना वाट दिसना. वडोली सांगले नेंगी आमी म्हणजे आमचे काळीज उक्ते करी जाय, आमी जोडून घे जाय. आमकां कोणीय म्हणजे आतां संवसारांत वाट चुकल्यार सांगयेत नेंगी ह्या वाटेन वसा जाय, ही वाट न्हय ह्या वाटेन वचू, ही सारकी वाट तुका पावयता म्हणून सांगयेत. पूण आत्मीक जिणेंत आमकां कोणेय कांय करूं जायना. आमी कशें घेता पळया तेच रितीन आमी जियेता. कितें आमी सत मानता पळया तेच आमी जोडून घेता. देखून पळया, थोड्यांक समजना. जेजू शिकयता आसतना समजोंक ना, शिसांकी समजोंक ना. वो खंयच्या विशयान उलयता, वो कितें सांगता. पळया, तोमास सांगता, सुमया तूं खंय वेताय? आमी कशें तें तुज्या फाटल्यान येवचें? आमी चिंतून आसा तूं आमकां आशिर्वाद दिताय, तूं आमकां नेंगी तूं एकलो राय जावन आसनार बसताय आनी आमी तुजे सांगाता बसतले हांव, अशें आमी चिंतून आसा. पूण तूं खंयच्या वाटे विशयान उलयताय म्हणून तोमास विचारता. पळया, आमी आयकुया. जुआंव अंजेल आवस्वर 14 वोळ 5 आनी 6. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 5 and 6. तोमास तवळ म्हणालो, सोम्या तूं खंय वेताय ते आमी नेणाव. तोमास म्हणटा, सोम्या तूं खंय वेताय ते आमी नेणाव. नेंगी आतां तूं इतलें बरें आमकां शिकयताय, सांगताय, सगळें आमकां धैर्य दिताय, पूण तूं खंय वेताय ते आमी नेणाव. तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. जेजू सांगता म्हणजे म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. नेंगी जेजू अशें सांगना म्हणजे ही वाट तुमकां सर्गाक व्हरता, ह्या वाटेन तुमी वसा, इतले दीस उपास करा, इतले दीस मागणें करा, तुमी इतलें पुरो करी जाय, तशें जाल्यार मात्र ती वाट मात्र म्हणून सांगना. बगर जेजू कितें सांगता की म्हळ्यार हांवूच वाट म्हणून सांगता. आनी कोणाक जेजू दाखयना आनी कोणाकच जेजू बोट दाखोवन सांगना. बगार तो सांगता हांवूच वाट. म्हणजे पळया, तोच जावन आसा वाट. नेंगी ताचें जिवीतच एक आमकां वाट. जेजू कशें जियेला पळया, ताची जिणीस आमकां एक वाट. म्हळ्यार ताचे जिणयेंत नेंगी कितलें ताणें बरेंपण. बरेंपण म्हळ्यार केवळ नेंगी अजापां मात्र न्हय, विस्मिता मात्र न्हय, पिडा गुण केल्ली मात्र न्हय, मेल्ल्यांक जीव केल्ले मात्र न्हय. बगार ताणें नेंगी बरी देख सगळ्यांक दिली. बरी देख, बरी साल, बरी जिणी.
आज बरी जिणी ह्या संवसारांत जियेलो म्हळ्यार जेजू एकलो मात्र, म्हळ्यार तितली बरी जिणी, ह्या संपूर्ण बरी जिणी, देवाक मानवाल्ली जिणी, म्हणजे सताची जिणी, नितीची जिणी, भाग्यवंत जिणी जियेलो जेजू एकलो मात्र आणि कोणूच ना. देखून सांगा सर, जेजू सांगता हांवच जावन आसा वाट, म्हाका पळय, म्हाका पळया म्हणून जेजू आज आमकां सांगता म्हाका पळया, हांव जावन आसा वाट. देखून आमी जावं पुरो नेंगी वाट चुकोवन आसलेले, हांव वाट चुकोवन गेल्ले हांव आमी, पूण आज पळया ताणें आमकां वाट दाखयल्या, बरी वाट आमकां ताणें दाखयल्या. म्हणजे आमकां एक धैर्य आसा न्ही. आज जेजू वळखोवचे पयलें आमकां एक आमी खंय वता म्हण आमकां कळीत नातलें, आमी कित्याक मागणें करीजे म्हण कळीत नातलें, कित्याक आमी देवाचें उतर आयकाजे म्हण आमकां कळीत नातलें, कित्याक हे भक्तीपण, कित्याक ही स्तुती, कित्याक हे मागणें आमकां कांयच कळीत नातलें. पूण आज पळया कित्याक आमी देवबिरांतीन जियेजे, कित्याक आज आमी मागणें करीजे, हें सगळें आमकां कळीत जालां. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मुखार एकलो धैर्याद एक जेजू गेला, तो आमच्या मुखार वाट जावन आसा, तो आमकां शिदा नेंगी शेवटाक कोण पावयता, धैर्य आमकां तो दिता. देखून जेजू सांगता हांवूच ती वाट आनी कोणूच ना, आनी कोणी नात. देखून पळया जेजूक कोण वळखले ते मात्र नेंगी शेवटाक पावतात. जेजूक वळखनातलेले शेवटाक पावूंक साध्य ना. उडोली नेंगी पाद्रेपण आमकां सांगलें, तांणी सांगलें नेंगी सगळें जिवीत भर म्हणजे देवाक समर्पीत जावनी नेंगी तो एकलो ब्रदर म्हणजे केवळ संवसारी वावर करन आपूण निमाणें मरतना नेंगी हांवें सगळें होगडायलें, म्हजें जिवीतच हांवें नश्ट करून घेतलें, म्हज्या जिणयेंत हांवें देवाक मानवून जियेजें आसलें, जेजूच्या वाटेन चलजें आसलें म्हणून त्या जाला निमाण्या घडये कळीत जालें. देखून पळया आमकां निमाण्या घडये न्हय, बगार आयिन्न वेळारच आमकां कळीत जालां. आमच्या कुडींत भोळ आसतनाच आमकां कळीत जालां, आमच्या कुडींत नेंगी सगळें बरें आसतनाच आमकां कळीत जालां जाल्यार आमी कितले भागी. देखून सगळें बरें आसतना आमी पळया ह्या वाटेन चलता जाल्यार आमी भिवची गरज ना. ताजेर आमी म्हणयेत नेंगी म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भिवंक लायनाका, म्हाका खुरपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. पळया त्या जाल्यार आमी सांगूंक जाता ह्या वाटेन चलतना तो आमकां धैर्य दिवंक सदांच आसा. नेंगी जेजू सांगता आसलेल्या शिसांक नेंगी केदाला तरी शिस बुकेन ओलवल्लेले आसात गी, या म्हाका ताळो सुकला म्हाका कोणी आदार दितलो ना म्हणून तशे धडबडलेले आसात गी ना. नेंगी तांकां जेजून पळया सगळे तांच्या गरजांनी जेजू पावलो, ताच्या सांगात आसतना कुडीच्या गरजांनी पावलो आनी सर तांच्या गरजांनी आत्मीक गरजांनी पयिल्लें ताणें धैर्य दिलें. सिमा पेद्र बुडता आसतना नेंगी दर्यांत सोम्या म्हाका बचाव कर, हांवें चूक केली, हांवें तुजेर विश्वास दवरिजे आसलो, पूण हांवें वाऱ्याक पळयलें आनी खंयी पळयलें, हांव बुडता म्हाका बचाव कर म्हणटना जेजून ताका तक्षण हात दिवन म्हळें उण्या बावार्थाच्या कित्याक दुबावलोय, कित्याक तूं दुबावताय. आज आमकां दुबाव आसूंक नजो. आमी भावार्थान लागीं सरतना पळया तो आमकां हात दिवन उखळटा. देखूनच पळया धैर्य सांडलेल्या वेळार तोमासान नेंगी भावार्थाचो निमाण्य जेजू कुर्सार मरण पावलेल्या वेळार सक्कड शिजू जेजूक सांडून पडले म्हणून देवचेतार म्हणटा. सक्कड सांडून धांवले, जेजूक सांडून धांवले जाल्यार पळया तोमासाक दुबाव आयलो, वो इतलो अजापा केल्लो, विस्मेता केल्लो, वो देवूच गी, वो निजायकी बरो गी म्हणलो दुबाव आयलो. तो जिवंत उठला गी, तुमी सांगले हांव फाती येना म्हणून तो सांगता. त्या जाल्यार पळया थंयसर जेजू तांचे मदेगात येवन प्रत्यक्ष जाता आनी तोमासाक सांगता तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळान घाल, बेविश्वास जायनाका, म्हाका सत मान. त्या जाल्यार तोमास म्हणटा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. त्या जाल्यार तो स्विकार करता, ताका वाट म्हणजे तो आसलो पूण ताका वाट जेजू ताका दाखयता, हांवूच वाट म्हणून. हांगासर फिलिपाक जेजू म्हणजे तोमासाक हांगासर सांगता पळया ताका सांगता हांवूच वाट म्हणून. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता आमकां हर एकल्याक एकच वाट, जेजूच वाट. आमी सगळे ताच्या कुडीचे नेंगी सांदे. देखून पळया आज हे जेजूचें नांव आमी उसारीचे जाल्यार, जेजूच समी म्हूण सांगाजे जाल्यार आमकां एक मजत गरज आसा, आमकां एक हेल्प जाय नेंगी, आमकां एक प्रेरण जाय, आमकां एक प्रभाव जाय, आमकां एकल्यान नेंगी प्रेरण दी जाय. त्या जाल्यार आमी तें उसारता या परगट करता. आमकां प्रेरण दिता कोण?
कोरिंदकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वोळ 3. 1 Corinthians chapter 12 verse 3. त्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलोलो म्हणना. तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणी मनीस जेजूचो सोमी म्हूण सांगूंक शकना. म्हणजे आमी नेंगी आमी कितें सोदता आसतना प्रभाव सांगतना नेंगी आमी एक बऱ्यांतले बरें एक सोदता आमी. म्हणजे कोण पावरफुल, कोण आनी वयर आसा, आमकां एक म्हळ्यार धैर्य जावन गी, आमकां एक भळ जावन गी, कोण आसा म्हणून आमी सोदता. पळय हांगासर तो प्रभाव मेळटाना आमी मुखार सरता. पळय हांगासर व्हडतो प्रभाव पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा विणे कोणी मनीस जेजूस समी म्हूण सांगूंक शकना. तो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण दिता, तो पवित्र आत्मो आमकां जाणवाय दिता, पवित्र आत्मो आमकां उत्तेजन दिता, प्रोत्साह दिता जेजूचें नांव काडूंक, ह्या वाटेन चलोवंक. देखून पळय आ संवसारांत नेंगी जायते कडेन जावं पुरो सुवार्ता परगट जाल्या, पूण सारकी सुवार्ता सताची सुवार्ता. हांवूच वाट म्हणल्यार जेजूक, हांवूच उजवाड म्हणल्यार जेजूक, हांवूच सत म्हणलेल्या जेजूक आज खंयसर परगट करतात पळया, थंयसर मात्र देवाचें राज ह्या देवान कितें बसयलां तें येवंक शकता. देखून सांगसर सांगता पवित्र आत्म्यान बरलेलो मनीस जे शिराप पडलेलो म्हण सांगना. सांगल्यार आतां नेंगी सक्कड देवा मदें वो एकलो देव जेजू अशें सांगना. ह्या सक्कड जायते देव आसात, तांचे मदें जेजू एकलो अशें न्ही. बगार जेजूच स्वामी, ताचे भायर दुसरो देवच ना, दुसरो सोडवणदारच ना. सगळ्या मनशा कुळाक एकलोच सोडवणदार म्हणून तो पवित्र आत्मो आमकां कळीत करता, प्रेरण दिता. देखून पळया ते दार नेंगे आतां हांगासर भितर येजी जाल्यार एक दार आसा गे ना, नेंगे दार आसा. जनेलांतल्यान येवचें न्ही, जनेलांतल्यान येवचें सोरांनी नेंगे ह्या नेले काडन ह्या पाके उक्ते करण येवचें सोरांनी. नेंगे थोड्या बँकाक पुरा या नेंगे येतात, म्हणजे लोंकाड पुरा कट्ट करण, जनेला पुरा कट्ट करण भितर येता, तो जावन असो सोरू. पूण दारांतल्यान भितर येता आसतना आमी शेवटाक म्हणजे सारक्या रितीन धैर्यान वचोंक जाता. जेजू जावन आसा धार, केवळ ह्या संवसारांत मात्र न्ही, म्हणजे एक आमकां एक वर्तें दार. देखून पळया आमी आयकुया जुआंव सुवांजेल अवस्वर 10 आनी वोळ 9. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 9. हांवूच ते दार, म्हजे मुखांत्र भितर सरता तो शाबीतायेन आसतलो, तो भायर भितर वेतलो, ताका सरवी मेळटलो. पळया हांवूच ते दार, म्हजे मुखांत्र कोण भितर सरता तो शाबीतायेन आसतलो, म्हळ्यार सुरक्षीत आसतलो, शाबीत आसतलो, जेजू मुखांत्र भितर सरलेलो. देखून आज पळया आमी जेजू मुखांत्र भितर सरतना आमी शाबीत न्ही, आनी कोणाय मुखांत्र भितर सरल्यार शाबीत न्ही. हांगासर आमी आयिल्ल्या वेळार न्ही जेजूक मेळोंक आयल्यार आमी शाबीत सुरक्षीत. जेजूक सोडून आनी कोणायकी आमी सोदून आयल्यार न्ही आमकां धैर्य ना, आमकां भरोसो जायना, आमकां पर्याय मेळना. देखून पळया जेजू म्हणल्या दारांतल्यान कोण भितर सरता तो सुरक्षीत आसतलो, खंयसर आसल्यार सुरक्षीत आसतलो. जेजू म्हणले दार खंयच्या एका जाग्यार न्ही, बगार न्ही तो आत्म्या रुपार आसा, धार जावन आमच्या मुखार आसा. म्हणजे आमच्या जिणेक धार, आमच्या बऱ्या जिविताक एक धार जावन आसा, तो बडोवनूच आसा म्हणयेत. देखून पळया आमकां एक बरी वाट आसा, ह्या संवसारांत आसतनाच बरी वाट आसा. सबार जाणांनी सांगचें न्ही मेल्या मागीर आमकां संतोश, मेल्या मागीर आमकां न्ही मरोंक आशेतात. म्हळ्यार ह्या संवसारांत कश्ट हे कोणें सोंसचे, म्हाका जायना ही पिडा कोणें सोंसचे, हे आकमाण कोणें सोंसचे, हे खंत बेजारे कोणें सोंसचे, हांव मरतां मेल्यार परिहार जाता गे, मेल्यार परिहार जायना. देखून पळय आमी जिवंत आसतनाच ह्या दारांतल्यान भितर सरता जाल्यार आमकां परिहार जाता. म्हणजे आमकां कश्ट आसल्यारय ते एका सायडीक, पिडा आसल्यार जावं पुरो कुडीक, आत्म्याक पिडा येना, आत्म्याक आज पिडा येवं नजो न्ही. कुडीक पिडा आयल्यार ती जावं पुरो तडपडी गूण जावं पुरो, ह्या गूण जायना जाल्यार देव न्ही वर्ती सखत दिता. देखून पळय हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता
त्या जेजू म्हणल्या दारांतल्यान भितर सरतना तो आमकां पासवो सरोव दिता. म्हळ्यार आमच्या आत्म्याक नेंगी कुडीक आज खाण कांयच उणें ना आनी जिवाकी कांय मनोरंजन कांय उणें ना. जायते मनोरंजन आसा पूण आमच्या आत्म्याक आज दादोसकाय ना. आत्मो आज कितें जाता तो शेलेता. आज आत्मो शेलेल्ल्या वरवीं आमकां नेंगी भक्तीपण उणें जाता, देवबिरांत उणी जाता. पूण जेजू म्हणल्यार दारांतल्यान आमी भितर सरतना ताचें उतर आमी आयकत आसतना पळया आमचें जिवीत कशें तो उखळटा. नेंगे आमी सकाळीं आयकोन आसा कशें देव उखळटा अस्कत्यांक पातक्यांक कित्याक उपकारा पडनातलेले. हांगासर नेंगे ब्रदर एंड्रून सकाळीं आमकां सांगलें पवित्र पुस्तकांतले आमी दाखले पळोवचे नाकांत. हांगासरच आमच्या मुखार जिवे जिवे दाखले आसात म्हणून पळया निजय सत केवळ पवित्र पुस्तकांत मात्र न्ही आमच्या जिणेंत आमकां ताणें कशें उखळ्ळां पळया. आमकां ताणें कशें एक बरें केलां पळया, कशें एक जाणवाय दिल्या पळया, कशें वळख दिल्या पळया. आज ताचें उतर आयकल्ल्या वरवीं जर तर हांवें ताचें उतर आयकूंक नातलें जाल्यार म्हाकाय देवाची वळख जाती ना आसली. हांवें खंयगी आसतो आसलो संवसारांत शिंपडोणगी. पूण पळया तासो गोवल्याचो थाळो आयकोण त्या जेजू म्हणल्या दारांतल्यान भितर सरलेल्या वरवीं पळया तो आज पासवो सरोव दिता, तो आज घटाय दिता, तो आज उत्तेजन दिता, तो आज उर्बा दिता. देखूनच पळया देवाचें उतर सांगता एकच दार आसा, जिवीत जोडूंक एकच दार. देखूनच देवाचें उतर कितें सांगता पळया. आज आमी नेंगी आमी आज विनवणेचे मागणे हांगासर चलता नेंगी पूण एकलो मध्यस्थ आसा की ना. आमकां एक बळादीक मध्यस्थ म्हळ्यार आमकां एक वर्थ स्ट्रॉंग लिडर म्हणयेत. आमकां एक प्रेरण जाल्लो या आमकां धैर्य दिवचो एकलो लिडर आसा की ना. आमच्या संगाता तो आसा. पळया तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 5. 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 5. देव एकलोच, देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. देव एकलोच, जायते देव नात नेंगी. आतां चिंती आतां कॅन्सर पिडा आयल्यार सांत अंतोणू, ह्या आनी खंयची पिडा आयल्यार आनी सालोरेस, आनी खंयची पिडा आयल्यार आनी एकलो सांत नेंगी. खंत बेजाराय दसता जाल्यार मोरी माय. अशें न्ही, अशें न्ही. एका समस्या आतां कशें पळया दाखतेर आसात. काळजाचो एकलो दाखतेर आनी हात दूख जाल्यार आनी एकलो दाखतेर, गांठ दूख जाल्यार आनी एकलो दाखतेर, ताप आयल्यार आनी एकलो दाखतेर, हाड मोडल्यार आनी एकलो दाखतेर. अशें न्ही. भागर हांगासर पळया देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच. जावं बरो कुडीच्या परिहारा खातीर साबार जण आसात, साबार जणांची गरज आसा. पूण आज आत्म्याच्या परिहारा खातीर आमचे खातीर निरंतर विनंती करचो. आमकां वयर उखलूंक, आमकां धैर्य दिवंक विनंती करचो मध्यस्थ एकलोच. तोच जावन आसा जेजू ख्रिस्त देव आनी मनशा मदलो. हाचे पयले फादर जेरी तांणी सांगलां आमकां सारकें सांगलां म्हणजे कोणाक देव मध्यस्थ म्हणजे जेजू मध्यस्थ जाता की म्हणून संवसारांतल्या सगळ्या लोकांक जायना. पूण जेजूक स्विकार केल्ल्यांक, जेजूक सत मानतेल्यांक, जेजूचो मोग करतेल्यांक मात्र तो मध्यस्थ. आतां आमी जेजूक सत मानता जाल्यार तो आमचो मध्यस्थ. जेजूक वळखनातलेल्यांक जायते मध्यस्थ आसात, त्या वरी कांयच बरेंपण जायना. पूण हांगासर पळया जेजूक वळखल्ल्यांक आमकां एक मध्यस्थ आसा देवा आनी मनशा मदें. दुसरो कोणूच ना, एकलोच तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता एकच ती वाट, एकलोच तो मध्यस्थ. देखून ताचे मरिपात मागणें नेंगी बापा सरशी पावता, डायरेक्ट पावता. कित्याक म्हळ्यार तो नितीवंत, तो सत्यवंत. ताचे थंय फट मारले ना नेंगी. देव फट मारता गी, फटयता गी, देव फटयना. तो संपूर्ण सत म्हणयेत. देखून तो मध्यस्थ म्हळ्यार इतलो नितीवंत की, इतलो बरो की ताचे सारको मध्यस्थ आनी कोणूच ना. ताचे बरी कोणूच ना नेंगी. जेजू बरी कोणूच ना, जेजू बरी कोणूच मेळचो ना. जेजू बरी मोग करचो, जेजू बरी धैर्य दिवचो, जेजू बरी आमकां सांबाळचो कोणूच ना. तो एकलोच जावन आसा. देखून पळया देव म्हणजे ह्या सगळ्या संवसारांत आमी भोंवून पळयल्यार नेंगी थोडे फावटी म्हणजे दाखयतात म्हणजे इस्रायल गांवांत नेंगी थंयसर जेजू संवसाराक आयला म्हणून साबार गुर्तू आजुनी आसात. पूण जाल्यार पळया साबार लोक ते जागो पळयता पूण जेजूक वळखना.
हर एकल्याने जेजूक वळखोंक आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता सगळ्या मनशा कुळा मदें एकच नांव सोडवणेचें एकच नांव जायतीं नांवां नात आमकां जावं पुरो जायतीं नांवां आसात नेंगी थोड्यांक नांवां जावं पुरो लांब नांवां आसूंक पुरो नेंगी आनी काले पुरा जायते आसूंक पुरो पूण पळया जेजूचें नांव एकच तें नांव जावं पुरो आमच्या कोंकणींत आमी जेजू म्हणटा इंग्लिशांत जिजस म्हणटात नेंगी हिंदेंत कितें म्हणटात हिंदेंत येसू मसीह म्हणटात नेंगी सबार रितींनी म्हणजे त्या त्या भासांनी तें नांव इल्लें बदलाता जाल्यार तो व्यक्ती बदलाता गी व्यक्ती बदलाना पळया हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 आनी वोळू 8 हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 8 जेजू क्रिस्त काल आज आणि सदा सर्वदा तोच जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच जावं पुरो भाशेंत नांवांत बदलावण आसल्यार जेजू क्रिस्त तोच खाली तोच 2000 वर्सां पयलीं तोच आजय तोच आनी मुखारी ससनाकी तोच ताचें तें बदलावण ना नेंगी संवसारांत मनशां तें बदलावण आसूंक पुरो पूण त्या जेजू क्रिस्ता तें कसलीच बदलावण ना पळया जेजू बदलाना आमी आयकोसो जेजू आमी महिमा दिवचो जेजू आमी निरंतर स्तुती करचो जेजू केन्नाय बदलाना नेंगी बदलानातलो पळया ताका आमी आयकत आसतना आमी खंडीत भियोवची गरज आसना कित्याक म्हळ्यार तो आमकां सारक्या वाटेन चलयता देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता सगळ्या संवसाराक आज हे सत परगट जायचें म्हणून देवाची खुशी आसा नेंगी देवान जेजून सांगला नेंगी वसा सुवार्ता परगट करा सुवार्ता परगट करूंक जेजून सांगलां आनी कोणी आमकां सांगल्यार हे सांगना जाल्यार नेंगी आमी सबार पोटी ताणें म्हाका सांगाजी आनी म्हाका सांगाजी राखून रावल्यार जायना आमी देवाचें उतर आयकून आमी तें सत मानून नेंगी आमी तें गाजोवंक आसा पळया धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 वोळू 11 आनी 12 एक्ट्स चॅप्टर 4 वर्स 11 and 12 तुम्ही बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलेलो फातर तो पूण आतां तो करोस जाला मुल्या फातर ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना ताचे भायर म्हणजे खाड उडयला ताका नेंगी संवसारांत ताका जेजूक खाड उडयलो मुळ्या फातर म्हणल्या बरी नेंगी सगळ्यांनी तिरस्कार केलो आज पळया नेंगी साबार जाण हांगासर मागणें करतना पुरा सांगतात नेंगी जेजूक वळखल्या उपरांत आमकां संवसारान तिरस्कार केलो आमच्या कुटुंबांनी तिरस्कार केलो आमच्या मोगाच्या मनशांनी आमकां सांडलो पूण पळय हांगासर जेजूक त्याच रितीन कोणशा फातर म्हणल्या बरी खाड उडयलो त्या देखून जायतो लोक पळया जेजूक वळखून जेजू सांगता रावंक नेंगी धैर्य घेना आमकां सकट जाय संवसारांतले मनीस पुरो जाय आमकां सगळ्यांनी सलाम करीचे सगळ्यांनी आमकां बरें सांगाचे सगळ्यांनी आमकां नेंगी तशें केल्यार आमी शेवटा पावूंक जायना ह्या वाट्यान चलोवंक जायना देखून आज आमी आयकले नेंगी आमी आमकांच त्याग करूंक आसा म्हणजे त्याग करूंक प्रयत्न तरी करीचे नेंगी एका शिकवण्यान रिक्षान ब्रदरान सांगलें नेंगी म्हणजे आमी जावं पुरो आमी करिना जाल्यार कांय तरी प्रयत्न करिना जाल्यार कितें जायत पूण आमी कांय तरी ट्राय तरी प्रयत्न तरी करता जाल्यार देव कांय तरी आमचेर दया दाखयत म्हणून आमी आयकल्लें देखून पळय हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता ताका तिरस्कार केलो संवसारान तिरस्कार केलो पूण पळया देवान ताका मोलादीक जावन विंचून काडलो आज सतान नितीन चलतल्यांक नेंगी संवसार तिरस्कार करता देखूनच पळया पूण देवाच्या दिश्टीन देवान ताका कितें सांगलें जेजूक हो म्हजो मोगासो पूत हो म्हाका भोवसड मानवाला ताका तुमी आयका देखून आज आमी कोणाक आयका जाय जेजूक आमी आयका जाय तो पळया मोगासो पूत म्हणून बापान साक्ष दिली देखून सांगसर आमकां सांगता आमकां कोणी लेखिना जाल्यार पळया देव आमचो मोग करता जेजू आमचो मोग करता देखून सांगसर सांगता बंदप्यांनी तिरस्कार केलो म्हळ्यार नेंगी आतां बांदपी आसा जाल्यार नेंगी तांकां कशें जाय जाय आतां एकलो मेस्त आसा जाल्यार फातर बांदतना नेंगी ताका म्हणजे बरो फातर जाय जाय नायस आसलो जाय जाय बरो चौक्का आसलो जाय जाय नेंगी वट्राशी फातर जायनात तांकां आतां एक बरें एक वळोंद बांदूंक आसा जाल्यार नेंगी बरो फातर जाय जाय तो इल्लोसो फुटलोलो या पाड जाल्लो फातर जायना बरो फातर जाय जाय
तसे प्रमाणे पळया ह्या संवसाराक जेस उपकाराक पडोंक ना म्हणजे संवसारांत नेंगी गम्मत करूंक फेस्त करूंक एका शिकवण्यांत नेंगी आमी आयकल्लें म्हणजे रिक्सन ब्रदरान सांगलें म्हळ्यार जेजू नेंगी गम्मत केलें गी ताणें फेस्तांक गेलो गी इल्लेशें भोवलो गी आनी इल्लेशें नेंगी जेवलो गी आनी गम्मत करन मागीर न्हिदलो म्हणून बरें लागी म्हणून नेंगी म्हणजे जेजू पळया म्हणजे बापाची खुशी करनस जियेलो म्हणून देखून सांगासर आमकां सांगता त्या खातीर ताका तिरस्कार केलो म्हणजे कोण पळया व्हड मनीस आसले बुद्धवंत म्हूण आसले शास्त्री आसले फरिजीव आसले तांणी जेजूक तिरस्कार केलो जेजूक तांणी नेंगी नेगार केलो जेजू वरी आमकां उपकार ना आमकां बरेंपण जायना म्हणून तांणी तिरस्कार केलो देखून सांगासर सांगता बांदपे आनी तिरस्कार केल्लो फातोर तो जालो म्हणजे ताका तिरस्कार केलो मुखली वळ कितें म्हणटा 12वी वळू कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लें ना म्हणजे देवान मनशाक दिल्लें ना ताका तिरस्कार केलो जाल्यार देवान मोळादीक फातोर म्हणून ताका विंचलो पळया त्या जेजू वरवीं कितें पुरा जालें न्ही जायत्यांनी जावं पुरो चिंतलें जेजूक जिवशी मारल्यार लगड काडल्यार सगळें मुग्ध जाता सगळें हांचे काबार जाता एकलो सांगता न्ही गमालियल सभेंत उबे रावन म्हणजे एकलो जुदास म्हणलो आयिल्लो ताणें 400 जाणांक ताच्या फाटल्यान ओडले आनी एकलो आनी कोणी आयिल्लो ताणें जायत्यांक ओडले ताका लगड काडटास ताचे फाटलावदार दिक्कापाळ जाले म्हणून पूण पळया जेजूक लगड काडले जाल्यार जेजू जिवंत जालो की ना जेजूच्या फाटलावदारांनी नेंगी कितें पुरा केलें पळया जेजूक कशें तांणी परगट केलो कशें तांणी गाजयलें ताचें नांव संवसाराच्या पोंतांत पोंत पर्यंत देखून आज तेंच नांव आमकां सोडवण दिता दुसरें खंयचेंय नांव न्ही देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना कोणाच्या नांवांत आमकां सोडवण ना केवळ जेजूच्या नांवांत मात्र आमकां सोडवण आसा सुटका आसा देखूनच जेजूचें नांव भोव बरें नांव जेजूचें नांव सोडवण दिवचें नांव जेजूचें नांव आशिर्वाद दिवचें नांव जेजूचें नांव कृपा दिवचें नांव जेजूचें नांव धैर्य दिवचें नांव ताचे बरी दुसरें खंयचेंच नांव ना देखून आज पळया त्या नांवा वरवीं आमकां जिवीत मेळटा देखून देवाचें तर कितें सांगता पळया आमी आतां पातकी म्हणून नेंगी हाचे पयलीं तुमी आयकलां जाल्यार नेंगी पदचेरी तांणी सांगलां आमी पातकी म्हणून आतां तकली धाडोवचे गे म्हणून नेंगी पातकी म्हणून आतां वळती तकली धाडिल्यार आमची पातकां बॉक्सातात गी म्हणून पळया तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 15 1 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 15 दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत हे पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवच पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो जेजू क्रिस्त कित्याक आयिल्लो पातक्यांक सोडवण दिवंक आयिल्लो पातक्यांक बंदपासान घालूंक आयिल्लो न्ही पातकांक कशें करचें म्हणून न्ही एडजस्टमेंट करूंक आयिल्लो न्ही पातक्यांक सोडवण दिवंक आयिल्लो पळया सांपावळ सांगता पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच देखून आज आमी नेंगी आमी पातकी संवसारांत आमी जिवन आसाव पातकी सैम आसलेल्या लोकां मदें आमी जिवन आसाव देखून पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयला देखून आज आमी पातकी म्हणून ताचे मुखार वळखताना नेंगी पातकी म्हणून म्हजी काकूळ कर म्हणून ताचे मुखार वळखताना तो आमचे सर आमची पातकां गुन्यांव तो पुसून काडटा उडोवली आमी आयकलें नेंगी पुर्वी कितें घडलां तें उगडास करिनाकांत आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाकांत म्हणून सांगता म्हणजे पातकां देव ह्या रितीन बगसून उडयता ताचे मुखार आयलेल्या हर एकल्याक देखूनच पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांवूच सोडवण दिवंक आयिल्लो जेजू पातकांत हांव सुटका दिवंक आयिल्लो गुलामपणांत हांव भायर काडूंक आयिल्लो म्हणजे आमकां ह्या नासांतलें सर्गींच्या सुखाक व्हरूंक जेजू आयिल्लो सर्गींचें सूख नेंगी आमी जिवंत आसतनाच कशें तें अणभव करचें आमच्या आत्म्यांत कशें बगचें ओडोली सकाळीं आमी आयकलें नेंगी ब्रदर अँड्रून आमकां सांगलें देवाचें तर हांगासर थोडी जाण आयकोन आसात नेंगी तकली नीट धरून आयकोन आसात वर्त्या उर्बेन आयकोन आसात वर्त्या मोगान आयकोन आसात ती आत्म्यांत संतोष जोड नासात म्हणून देखून पळया हो संतोष आमी नेंगी
कंतार सांगल्यावर मात्र येना बघार देवाचे उतार उर्बेन आम्ही ऐकल्यावर ते स्वीकार केल्यावर आमच्या आत्म्यांत वर्तो संतोष येता. देखून पळया पथकाक ही मजुरी आसा आणि वायटाक एक मजुरी आसा म्हणून देवाचे उतार सांगता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 6 आणि वोळू 20 आणि 3. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23. पथकाची मजुरी मरण पूण देवाची धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभला ते ससनाचे जिवीत. पथकाक एक मजुरी आसा ते मरण. नेंगे पथका मागीर पथक कर्ण नेंगे मरण येता. पथकाची शिक्षा मरण पूण जेजू क्रिस्ता ते आमकां धर्मार्थ देणे लाभला. म्हळ्यार आमी कांयच दिवची गरज ना. आज आमी कसल्या रितीन आमी जियेता म्हळ्यार आमी दिवचे आणि घेवचे. आतां अंगडी गेल्यार पळया नेंगी खंयची एक सामान खाणगे जाय जाल्यार आमी कांय तरी पयशे दिवचे. धर्माक कोणी दिता गे म्हाका एक साबू दी, म्हाका इल्लेशें आयस्क्रीम दी, म्हाका आनी कालें आनी कितें दी म्हणून सांगल्यार नेंगे तो धर्माक दिता गे. ताका पयशे दिवचे. पयशे दिल्यार मात्र तो दिता. पूण पळय हांगासर जेजू देवाचो उतार आमकां सांगता जेजू क्रिस्ता ते आमकां धर्मार्थ देणे लाभला. म्हणजे सासणाचे जिवीत जिवंत आसतना सासणाचे जिवीत म्हणून हांगासर पळया वर्तें भाग आमचें सासणाचें जिवीत जोडचें भाग. नेंगी आमकां मरण ना म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता ते आमकां सासणाचें जिवीत. देखून पळया आमी कोणाक पळय जाय. आमी फातकी सैबाक पळयल्यार आमी फातकी सैबांतच उरता. पूण आमी नेंगी शेवटाक पावयलेल्याक पळय जाय. बावडतसो आरंभ आणि अंत जावन आसलेल्या त्या जेजूक आमी पळय जाय. त्या जाल्यार आमी शेवटाक आमी पावता. पळया हांगासर आसले आमी नेंगी त्या जेजूक आमी पळोवन आसा. देखूनच हांगासर आमी आसा. आमच्या बावडतसो आरंभ जावन आसलेल्या जेजूक आमकां शेवटाक पावोवच्या जेजूक आमी पळयता. देखून हांगासर आसा. जर तर ताका पळोवंक नातले जाल्यार हांगासर आमी आसते हांगी आसते ना आसले हांव. देखून पळया देवाचो उतार आमकां सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 12 आणि वोळ 2. हिब्रूस चॅप्टर 12 वर्स 2. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंचया. आमचे दोळे कोणाचेर कंचोया? मनशाचेर कंचोया म्हण सांगता गे. सेवकांचेर कंचोया म्हण सांगता गे. आमचे दोळे जेजूचेर आमी खोसोया. खोसोवचें म्हळ्यार कशें नेंगी आतां एकलो बरो एकलो नेंगी शूटर आसा जाल्यार एकलो कोणी नेंगी खालें एक आतां नेंगी एक गण्णांत शूट करता जाल्यार नेंगी तो सारकें पळयता. नेंगी एकाच जाग्यार निर्दिश्ट रितीन तो पळयता. खोसोवन म्हणल्यार बरी तो पळयता. म्हळ्यार शार्प वसा जाय त्याच जाग्याक वसा जाय म्हणून तो पळयता. त्याच रितीन पळया आमचे दोळे जेजूचेर आमी खोसोया. म्हळ्यार हर एका वेळार ह्या संवसारांत आसतना आमचे दोळे जेजूचेर आमी खोसोया. आमचे दोळे आनी कोणाचेर नाकांत आनी खंयच्याय वस्तूंचेर नाकांत बगार जेजूचेर आमचे दोळे सदांच आमी खोसोया. मुखार तस आमच्या बावडतसो आरंभ आनी शेवट. तसो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आज आमी भावार्थ म्हणटा न्ही. ह्या भावार्थाचो आरंभ जेजू जावन आसा. ह्या भावार्थाक एक शेवटी आसा. आमच्या भावार्थाचो शेवटी जेजू जावन आसा. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी आसतना कुर्साचें मरण मरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. जेजू खंय आसा आतां? मार्गार भोंवन आसा गे. ह्या आमच्या घरा आमी बंद करून आयल्या गे. ह्या ताबेरनाकला भितर तो बसला गे. बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा. महिमेवंत जावन जैतेवंत जावन. आज आमी कितें केलां गे म्हळ्यार न्ही जेजू खंयच्या जाग्यार आसा म्हळ्यार आमी चिंतून आसा. पूण पळया जेजू महिमेवंत जावन बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा. कुर्साचें मरण ताणें सोंसलें लज म्हण लेखीन आसतना. कुर्साचें मरण म्हळ्यार कितें? लज न्ही अवमान. आतां एकल्याक मारचें म्हळ्यार न्ही सकडा मुखार एकल्याक मारचें सकड लोक पळयते आसा न्ही हांगासर एकल्याक मारल्यार न्ही अवमान. त्याच रितीन पळया जेजूक लज म्हण लेखीन आसतना कुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी बापाच्या उजव्याक तो बसला. म्हळ्यार न्ही आतां जेजू रेस्ट करना आसा बरें करून बसोन न्ही. आमी कशें पळया न्ही घरा आसतना जावं पुरो जेवण जावन इल्लें रेस्ट करया
इल्ले न्हिदया म्हणून निंगे हांगासर आतां न्हिदोंक आसा गे हांगासर न्हिदोंक हांगासर न्हिदल्यार निंगे सासणाची न्हीद मागीर येता देखून पळया आमकां एक न्हिदोंक एक वेळ आसा गे ना आसा देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता पळया जेजू बापाच्या उजव्याक बसून आसा जैत जोडला मागीर मागीर आमकां विशय वचू पूण आतां मात्र इल्लेशे आमी कश्ट काडी जाय इल्लेशे देवाचे उतार आयका जाय निंगे इल्लेशे मागणे करी जाय इल्लीशी भक्तादारी जाय कित्याक म्हळ्यार मागीर आमकां सासणाचो विशय आसा मागीर आमकां सूख आसा म्हणजे वर्ते सूख ह्या संवसारांत ते तसले सूख खंयसरी मेळना देखून पळया आमच्या आत्म्यांत आतां आमी भोगूंक जाता पूण मागीर नेंगे आमकां ही कूड सोडल्या मागीर खरेंच तो संतोश आमकां भोगूंक जाता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया जेजू आमच्या मुखल्यान गेला वाट जावन हेंगे मुखार आसा तो फाटल्यान न्ही आमी फाटीं पळोवचें नाका जेजू फाटल्यान आसा गे जेजू फाटल्यान ना तो आमच्या मुखार आसा आज आमी आयकलां न्ही तुजो कुरीस घे आनी म्हजो फाटलाव कर म्हणून त्याग कर नेंगे तुजे कश्ट कितें आसा ते खाणगे म्हज्या फाटल्यान ये आज आमी भिवची गरज ना आज पळया संवसारांत नेंगे धैर्य दिवच्या खातीर कितें पुरा आयकोंक मेळटा नेंगे धैर्य घेया भियेनाकात म्हणून जायती जाणवाय प्रगट जाता त्या जाणवे वरी कांय मेळना पूण पळया हांगासर जेजू आमच्या मुखार आसा धैर्य जावन आमच्या मुखार आसा आमकां वाट जावन आमच्या मुखार तो आसा आमकां नेंगे जेजू कुरीस ववयता आसतना तो सिरेनाचो सिमाव नेंगे ताका खान दिता पळया त्या वरी ताका एक आशिर्वाद फावो जाता तस प्रमाणे पळया आमकां जेजू आदार जावन मुखार आसा जावं पुरो वाट आशीर म्हूण संवसाराक बगता पूण आमी त्या जेजूक पळयता आसतना आमकां वर्तें धैर्य आमकां मेळटा आमी आयकुया 1 Peter chapter 2 verse 21 पेद्रूचे पयले पत्र अवस्वर 2 ओळ 20 आनी 1 तुमकां पोवणे मेळ्ळां ह्याच खातीर कारण तुमचे पासून पयले क्रिस्तान कस सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या पळया ताणें आमकां देख दिल्या ताच्या मेटांनी आमी चलच्याक नेंगे जेजू सांगात आमी चलच्याक येसू विनंदिगे मुंदे होगलू जेजू सांगात आमी चलच्याक मुखार चलच्याक ताणें आमकां देख दिल्या तो देख जावन मुखार गेला आमच्या देखून आज आमकां देख जेजू जावन आसा तो आमच्या मुखार वाट जावन आमकां गेला ताणें केवळ नेंगी तो एक शिकोणदार मात्र न्ही बगर आमकां एक वाट जावन आसा आमी हर एकल्यानी ताच्या फाटल्यान वेच्या खातीर तो वाट जावन आमच्या मुखार आसा देखून पळया ताच्या पावलांनी आमी चलोंक ताणें आमकां देख दिल्या देख दिता न्ही देख येदोळूच दिल्या ताणें ताचें जिवीत आमकां एक देख जावन आसा देखून पळया आतां जेजूक पळयता आसतना आमकां चलोंक जाता जेजूक पळयता आसतना आमकां चलोंक खंडीत जाता कित्याक म्हळ्यार तो जेजू आमच्या सवेंस आसा हर एकल्याच्या मुखल्यान तो आसा देखून देवाचे उतार पळया कितें सांगता आमच्या फातकाक मरून आमी पवित्रपणान जिवंक तो वाट जाला त्याच वस्वरांत ओळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 5 पर्यंत 1 Peter chapter 2 verse 24-25 आमी पातकाक मरून पवित्रपणान जिवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां वावयली कुर्सायिल्ले आपले कुडींत ताणें आमची पातकां वावयली ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हणजे आमची सर पातकां ताणें बक्षिली आनी आमकां ताणें गूण केलां देखून मुखार तवळ पर्यंत वाट चुकोवन गेल्ल्या बकऱ्या परी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्यातय पाटी आयल्यात वाट चुकोवन आसलेली आमी तवळ आमच्या राखण्या आनी गवळ्यातय आमी पाटी आयल्या पळया आमी पाटी आयल्या आतां वाट चुकोवन आमी गेल्ल्या वाट आमकां दिसनासलेली पूण आतां पळया ताणें आमकां वाट दाखयल्या आतां आमी फाटी आयल्या आमच्या गवळ्या सरशी आमच्या राखण्या सरशी आमकां आमची जतन घेतल्या सरशी आमी फाटी आयल्या आमकां कोण पळया निजायकी आमची जतन घेता ताचे सांगाता आमी आयल्या तशें आयल्यार मात्र आमकां जिवीत देखूनच पळया आमकां पवित्र करूंक नेंगे जेजू कुर्सार मेलो ताणें आमची सर पातकां वयली सर पातकां
कितली ती पातका आसोंक पुरो नेंगी जावं पुरो कोणीच केल्याय जावं पुरो जिवेशीस मारलाय जावं पुरो केदे व्हडले ते पाताकी जावं पुरो पूण ताच्या मुखार खाकोळत मागतना खंडीत तो बक्षिता सर आमचे पातकां तो बक्षून पळया सावळाक ताणें बक्षी लागिना पळया केदो व्हडलो काटोर मनीस तो जावन आसलो कितलो धरून काळज असो तो जावन आसलो ताचें काळीज धरून आसलें अशें आसलें गी क्रिस्ताच्या पाटलावजारांक पळयल्यार ताका जायनातलें तो दगदून आसलो देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता हर एका पातक्याक नेंगी वळखात आसतना तो बक्षिता सर आमची पातकां ताणें ववयल्यांत म्हणजे कुर्सार ववयल्यांत आनी रगत वारयलां आमकां ताणें सोडयलां आनी आतां आमी त्या गवल्या सरशी आमी फाटीं आयल्या गवल्या सरशी नेंगी आतां शेलयो कितें सोदतात नेंगी आसरो सोदतात आतां जायत्यो शेलयो आसात जाल्यार नेंगी म्हाका कोण सारकें रक्षण दिता आमकां कोणी धाड घालीत की आमकां कोणी नास करीत की म्हणली भिरांत आसता पूण त्या गवल्या सरशी फाटीं आयल्या उपरांत तांकां भिरांत ना कित्याक म्हळ्यार तो गवळी तांचें जतन घेता गवळी तांकां पळया रक्षण दिता गवळी तांकां नेंगी सुण्या वागाट येणातल्या बरी आयल्यार ताका धांवडावन शेलयांक राखता त्याच प्रमाणे पळया तो गवळी आमकां राखता तोच गवळी जावन आसा जेजू आमकां राखता आज आमचें सवें तो आसा देखूनच देवाचे उतर आमकां कितें सांगता पळया आमी आशिर्वाद जोडटा ह्या वाटेन आशिर्वाद आसा जेजूच्या वाटेन आशिर्वाद आसा पळया आशिर्वाद केवळ तात्कालीक आशिर्वाद न्हय ते आमी जोडून घालचे पळया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 3 एफेसियन चॅप्टर 1 वर्स 3 हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सोबे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गीची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान पळया सर्गींची सर आत्मीक देणी एक आत्मीक देणी न्हय या 2 न्हय या 100 न्हय या 1000 न्हय सर आत्मीक देणी आमच्या वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरलां पळया आमच्या वयर आशिर्वाद आसा आज आमी सांगचें न्हय म्हजेर शिराप आसा म्हजेर करगा आयल्यांत हांव सलवालां म्हाका वाटना न्हय आमचेर वर्ते आशिर्वाद आसा आमी केन्नाय सांगचें न्हय हांव शिराप पडलोलो हांव सलवालां म्हाका कितेंच वाट दिसना म्हूण आमी केन्नाय सांगचें न्हय कित्याक देवाचें उतर आमकां सांगता सर्गींचे सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरलां पळया केदे व्हडलो आशिर्वाद जेजू क्रिस्त मरिपात सर्ग आमकां उक्तो जाला सर्गींचें राज आमकां संवसारांत उक्तें जालां आमी कसलीच भिरांत धरची गरज ना आमी भियेता जाल्यार वायटाक आमी भियेजे न्ही दुसऱ्या कसल्याक आमी भिवची गरज ना वायटाची भिरांत आमकां आसा जाल्यार देवूच आमकां आशिर्वाद जावन आमचे सवे आसा तो सर्ग आमच्या पक्षेन आसा देवदूत आमच्या पक्षेन आसात सर्गीचे राजस आमचे थंय आसा पळया देवाचे उतर सांगता सर्गीचे सर आत्मीक देणी वतल्यांत आमचेर दिल्यान म्हूण सांगना आतां दिवचें म्हळ्यार नेंगी 1 2 3 100 अशें दिवचें पूण वतल्यांत म्हळ्यार लेख मीत नासलेली देणी वतल्यांत पूण आज आमचे ती कित्याक देणी नात कित्याक आमचे ती उर्बा ना कित्याक म्हळ्यार त्या जेजूक आमी घट्ट धरुना त्या जेजूचेर आमी विश्वास दवरूंक ना देखून आमकां सोलवाल्ल्या बरी भोगता पळया त्या जेजूक आमी धरता आसतना म्हणजे तोच जावन आसा म्हणून वळखत आसतना नेंगी आज आमी कशें आसांगी म्हळ्यार नेंगी आमी आतां इतलें मागणें केल्यार तितलें देव दिता आज उपास केल्यार फाल्यां म्हाका आशिर्वाद येता या इतलें केल्यार तितलें दिता म्हणल्यार त्या गिव एंड टेक म्हळ्यार दिवचें आनी घेवचें दिवचें आनी घेवचें हातूनच आमी आसा आमी कांयच दिवची गरज ना आमी ताचेर विश्वास दवरल्यार पुरो आमी ताका सत मांडल्यार पुरो खंडीत आमकां तो सर आत्मीक देण्यानी भरला म्हणून देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता म्हणजे त्या जेजू सवय आमी रावतना पळया त्या जेजू सवय आमी जियेत आसतना ही सर देणी आमकां मेळटात जेजूक सोडल्यार देणी नात जेजूक सोडल्यार कांयच ना नेंगी आसा गे कांय तरी विथ जीजस यू आर हिरो विदाउट जीजस यू आर झिरो म्हणजे जेजू सांगत आसतना आमी हिरो जेजू सांगत आसतना आमी आशिर्वादीत जेजूक सांडून आमी जियेता जाल्यार आमी खंयसर आसल्यार आमकां आशिर्वाद ना
देखून पळया सर्गींचे सर देणी जेजू क्रिस्ता मरिपात ताणें आमचेर उदंड मापान वतल्यांत म्हणून देवाचो उतार आमकां सांगता आमकां पळया धर्मार्थ देणें लाभलां त्याच पत्रांत एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वोळू 8 आनी 9 एफेसियन चॅप्टर 2 वर्स 8 and 9 ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक नजो पळया आमी नेंगे आमकां फुकट देणें धर्मार्थ देणें ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं नेंगे ताचेर पातयेनी दवरल्या वरवीं ताका आमी तोच आमचो समी म्हणून स्विकार करन ताच्या सांगात आमी जियेल्या वरवीं ही सर सोडवण धर्मार्थ रितीन आमकां मेळटा सोडवण मात्र न्ही आशिर्वाद आमकां मेळटात देखून पळया धर्मार्थ देणें देव नेंगे देवाक आमी कितें दिवंक जाता गी देवाक कांयच दिवंक जायना उडोवली आमी आयकलें नेंगे पदजेरी तांणी आमकां सांगलें म्हणजे आतां कितें तरी आमी रसी जाल्यार करी जे जाल्यार आमकां कांय तरी जाय आतां एक आकृती करी जे जाल्यार ही माती जाय रेंव जाय आनी कितें जाय पूण आमकां कांयच नातलेल्यांतले आमकां रसूंक जायना देखून पळया देवाचो उतार आमकां सांगता ही सोडवण कोणेय दिवंक जायना खंयच्याय मनशान दिवंक जायना बगार जेजून आमकां दिल्या कित्याक तो देव जावन आसलो देखून ताणें ही सोडवण दिल्या ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं आमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार हे धर्मार्थ देणें म्हळ्यार धर्मार्थ देणें उचिता ಒಂದು ಕೊಂಡರೆ ಒಂದು ಉಚಿತ म्हणून सांगतात नेंगे अंगडीक बुरा त्याच रितीन ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं आमकां सोडवण हे धर्मार्थ देणें आमी ह्या खातीर नेंगे पर्वत पुरा लेवल करची गरज ना बगार ताचेर आमी विश्वास दवरल्यार तो आमकां पळया तो आमकां सोडयता म्हणजे ताणें सोडयलां म्हणून आमकां समजता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया आज जायते देव संवसारांत आसात जायत्यो वाटो आसात पूण त्यो वाटो आमकां बचावी दिवंक सखाणांत पळया कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 वोळू 5 आनी 6 1 Corinthians chapter 8 verse 5 and 6 आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात आकाशी आनी भुमींत देव म्हणलेले आसात आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात तरी आमकां आसा एकच देव बाप ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेताव ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी येता म्हणजे जायते देव आसात आकाशी जायते देव आसात आनी भुमींत जायते देव आसात म्हणजे मनशांनी जायत्या देव म्हणून केला निजाय कितें देव न्हय नेंगी आतां कितें थोड्यांनी जावं पुरो सुर्याक पळयलें सुर्या नमस्कारा म्हणून सुर्या नमस्कारा केलें आनी तो देव म्हणून चिंतलें आनी थोड्यांनी जावं पुरो चंद्र बरो उजवाड दिता ताका नमस्कार केले आनी चंद्र देव जालो आनी थोड्यांनी जावं पुरो नखेत्रां बारी उजवाड दितात आनी फांतेर एक नखेत्र आसा न्ही ते बारी एक उजवाडान आसता ताका देव करून घेतले आनी थोड्यांनी जावं पुरो नाविलू इल्लोसो बीत आसा न्ही ताका देव करून घेतले आनी थोड्यांनी सोरोप बारी सोबीत आसा जिडे काडटना न्ही बरो उजलाता देखून ताका देव करून घेतले थोड्यांनी जावं पुरो सिंहाक न्ही सिंहा काडीन राजा म्हणून ताका देव करून घेतले आनी थोड्यांनी वाघ न्ही बरो सत्यवंत आसा देखून ताका देव करून घेतले अशें मनशांनी साबार जिव्याक साबार रचनेक देव करून घेतले पूण पळया आमकां आसा देव एकलोच म्हणून देवाचे उतार सांगता मुखार आनी आसा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त ताचे मुखांत सर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत आमी जियेताव ताचे मुखांत आमकां आसा एकलोच क्रिस्त ताचे मुखांत सर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मरिपात आमी जियेताव आज आमी जियेताव जाल्यार कोणा मरिपात जियेताव आमी कोणा मरिपात हांगासर दनपारां बऱ्यांतले बरें काण आमकां फावो जाला जेजू मरिपात आमी कितें करता जाल्यार कोणा मरिपात करता सोम्याच्या कुरप्या मरिपात जेजू मरिपात आनी कोणाय मरिपात न्हय पळया आज आमी कितेंय बरें करी जाल्यार आमकां प्रेरण कोण तोच क्रिस्त बरें करी जाय बरें आदारी जाय नेंगे कितेंय बरेंपण करी जाय जाल्यार तो क्रिस्त जावन आसा प्रेरण त्या क्रिस्ताक वळख काडल्या वरी पळय आज जायत्यांनी नेंगी
तांचे धाण जावं पुरो वेळ जावं पुरो जायते बरेपण हांगासर करनासात देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी त्या खऱ्या देवाक वळखले आमी खंयच्याय निंगी आकाशी आनी भुमी आसलेल्या देवाक देव म्हणून आमी चिंतचे न्हय बगार आमी खऱ्या देवाक वळखले निजा देवाक वळखले हांव आसा मरलेल्याक देखून पळया त्या वरवीं सास आमी जीवन आसा आमकां एक जिवीत आसा मात्र न्ही आमकां एक धैर्य आसा आमकां एक भरवसो आसा देखूनच देवाचे उतार कितें सांगता पळया जेजू आपल्या सक्तेवांत उतरान सगळी सृश्टी तो सांबाळता नेंगे आज आमी चिंता हांव सांबाळनासा नेंगे हांव जतन करता न्हय बगार देवच सगळ्या मनशा कुळाची जतन करनासा देव सर्वांची जतन करनासा आमी चिंतचे न्हय बगार आमी कितें करता जाल्यार ते जेजू मरिपाद पळया हेब्रां बरयल्लें पत्र आवस्वर 1 आनी वोळ 3 हिब्रूस चॅप्टर 1:3 हो पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारकें तो आपल्या सक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळता मनशाकुळाचे पातक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला पळया तो महिमेवंत जावन तो उजव्याक बसून आसा जेजू बापाच्या व्यक्तित्व ते संपूर्ण सारकें अर्धे सारकें न्ही संपूर्ण देखून तो महिमेवंत जावन बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा आज आनी सक्तेवंत उतरान ताच्या सगळी सृश्टी तो सांबाळना आसा म्हळ्यार सर्वांक तो सांबाळना आसा हांगासर ताचे उतार परगट जाता निंगी त्या उतरा मरिपा तो सांबाळना आसा आज पळया निंगी सकाळी आमी आयकले हांगासर आमच्या मुखार कॅमेरा आसा निंगी हो कॅमेरा म्हणजे पळया ह्या कॅमेरा मरिपाद हे उतार देवाचे उतार जायत्या कडेन परगट जावन जायत्यांक तो सांबाळना आसा आज आमी चिंता खाण जेवण सांबाळता न्हय पयशे सांबाळिनात या आमचे घर आमकां सांबाळिना या कोणी आमकां सांबाळिनात आवय बापाय सांबाळूंक शकनात म्हणजे आमचो आत्मो आमचे भितर आसलो जीव म्हणजे आमचे सगळे जिवीत तो सांबाळना आसा म्हणजे खरें समाधान या खरें एक बरेपण म्हणयेत तो करनासा आपल्या उतरा मरिपात ताचे उतर धाडन तो करनासा जेजू बापाचे संपूर्ण सारकें ताचे तें आसा देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता संपूर्ण सारकें ताचे तें आसा तो कशें सांबाळटा तो जैत्यवंत जाला की ना तो जैत्यवंत जाला आज आमी वळखा जाय तितलेंच तो जैत्यवंत जाला म्हजे खातीर म्हजे पसत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो म्हजे खातीर ताणें रगत वारयलें म्हणून आमी ते कंतार म्हणटा न्ही ते आमी म्हणया गी म्हजे खातीर म्हजे पसत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो म्हणजे म्हाका ताणें बचाव केलो तुका न्ही ताका न्ही आनी कोणाक न्ही म्हाका बचाव केलो देखून पळया सकाळी आमी उतार आयकले न्ही म्हणजे इस्रायला हांव तुज्या सांगात आसा भिये नाका जाकोब हांव तुज्या सांगात आसा थंय कोणाचें नांव घाली जाय म्हजें नांव घाली जाय म्हजें तुवें थंयसर तुजें नांव घाली जाय आमी आमचें नांव घालून तें उतार वाशी जाय देखून म्हजे खातीर म्हजे पसो तो जेजू कुर्सार मेलो आनी कोणाय खातीर न्ही म्हजे खातीर म्हणून वळखत आसतना पळया त्या जाला आमकां खरी सोडवण खरी सुटका आमकां मेळटा देखूनच म्हजे खातीर तो कुर्सार मेलो म्हणून वळखत आसतना देखून पळया देवाचो उतार आमकां सांगता देवाक कोणेच पळोवंक ना बगार देवाक पळयलेलो एकलोच जावन आसा तो जावन आसा जेजू म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता जुआंवचो वांजेल आवस्वर 1 आनी वोळ 18 जॉन चॅप्टर 1:18 कोणेय देवाक केदींच पळयलो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या बापाच्या गोपांत आसा जेजू खंय आसा बापाच्या गोपांत आसलो मनीस जावन आयिल्ल्या वेळार संवसारांत आयल्यार मागीर तो परत्यान बापाच्या गोपांत तो आसा बापाच्या गोपांत आशिल्ल्या त्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या
आज आमकां वळख दिल्या. आज आमकां नेंगी आतां एकल्याची वळख आमकां आसतना आमकां नेंगी त्या व्यक्ती कडेन उलोवंक जाता गे ना? उलोवंक जाता. वळख नातल्या कडेन उलोवंक जाता गे आमकां. आतां कोणी एकलो वळख नातलो मेल्ल्यार नेंगी ताचे कडेन एक बरें करून मुक्त जावन उलोवंक जायना. कोणाची वळख आमकां आसा पळया ताचे लागीं आमकां उलोवंक जाता, ताचे लागीं आमकां संबंद दवरूंक जाता, ताचे सांगात आमकां जियोंक जाता. देखून पळया बापाची वळख जेसून आमकां करून दिल्या. देखून आज आमी परखीने बगार आमी ताची भुरगीं, कित्याक देवान आपली वळख आमकां करून दिल्या. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया आमकां गिन्यान दिलां. आमी नेंगी गिन्यान आमकां आसा, आमकां आसलें गिन्यान पुरो. आमी आनीक गिन्यान जावं पुरो देव खुशी वाडटाना दिवंक पुरो, पूण आमकां गिन्यान दिलां. त्या देवाक वळखोवचें, त्या जेजूक वळखोवचें गिन्यान, ती जाणवाय आमकां दिल्या. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 20. 1 John chapter 5 verse 20. देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिलां म्हूण आमी जाणाव. आमी खऱ्या देवा सोवे आसाव, कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त सोवे आमी आसाव. होस्स करो देव, होस्स सासनीक जिवीत. गिन्यान आमकां ताणें दिल्या, वळखोवची गिन्यान. पळया गिन्यान दिल्या ताणें. म्हळ्यार आज नेंगी आमी जावं पुरो आतां लेक्का शिकाची जाल्यार नेंगी जायती जाणवाय जाय. म्हळ्यार ते थोड्यांक जाता, पूण जायत्यांक लेक्का मतीक वचना. नेंगी गणिता मतीक वचना, म्हणजे ती गिन्यान जाय. म्हळ्यार ते जाय जाल्यार मात जाता. पूण हांगासर पळया देवाक वळखोवची गिन्यान आमकां दिल्या म्हणून देवाचे उतार सांगता. जेजू मरिपा ती गिन्यान आमकां दिल्या, ती कृपा आमकां लाभयल्या, आमच्या मतीक उसवाड लाभयला. देखूनच आमी खऱ्या देवा सवे आसा. वस्स करो देव आनी वस्स सासणीक जिवीत जावन आसा. देखून सासणीक जिवीत दितलो एकलोच तोच जावन आसा जेजू. देखून तोच आमकां सासणीक जिवीत आमकां दिता. देखून आमकां गिन्यान आसल्या वरी हांगासर आमकां नेंगी ताची वळख जाता, देवाची वळख. देखून आज ताची वळख जाल्या मागीर वस्स सासणीक जिवीत वस्स खरो समी म्हणून कळीत जाल्या उपरांत आमी नेंगी आमकां घेत रावंक जाता गे. देवाची वळख म्हाका जाल्या, हांव कांय सांगता नेंगी भावार्थ विने करण्या व्यर्थ म्हणून. म्हणजे देवाची वळख जाल्या मागीर आमकां घेत बसोंक कांयच कार्य करिनासतना रावंक जाता गे. जेजू खातीर कितें तरी एक त्याग करी जाय म्हण भोगता गे ना भोगता. देखून पळया आमी आयकुया हे सत कळीत जाताना आमी उसारता. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वोळ 9 आनी 10. रोमन्स चॅप्टर 10 verse 9 and 10. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. मेल्ल्यांतलो ताका उठयला. तो जेजूस म्हजो समी कुर्सार मेला मात्र न्ही, मेल्ल्यांतलो तो उठला. तो आज समाधेंत ना. नेंगी आज तो आमचे पुर्वज मरण पावल्या ते समाधेंत आसा जावं पुरो, पूण जेजू खंयच्या समाधेंत ना. तो मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला, तो जिवंत आसा. म्हणून सत मांडटा आसतना आमकां सडवण मेळटा. म्हळ्यार तो उठला, तो समाधेंत ना. नेंगी रित्तो फोंडू म्हणून आमी आयकलां. मगदलाच्या मरयेक थंयसर जेजू मेला ना, कित्याक तो जिवंत उठला. देखून सांगासर सांगता अशें आमी सत मांडटा आसतना आमकां सडवण मेळटा, सुटका मेळटा. देखून 10वी वळ कितें म्हणटा, कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारी तुका देवाचे नितीवंतपण, तोंडाचे उसारणेद्वारी तारण तुका लाभता. काळजाच्या भावार्थाद्वारी तुका देवाचें नितीवंतपण आनी तोंडाचे उसारणेद्वारी तुका तारण लाभता. आज आमी काळजांत सत मांडटाना आमी नितीवंत जाता. देवाचे उतार सत मांडटा आसतना आमी नितळ जाता. देवाचे उतार आमी सत मांडटा आसतना आमी पवित्र जाता. देवाचे उतार सत मांडटा आसतना आमच्या पाताक धुवन वेता, नितळ जाता. आनी तोंडांत उसारता आसतना आमकां सोडवण मेळटा. खाली सत मांडल्यार मात्र पावना, बगर आमी ते उसारता आसतना उसारी जाय ते जाल्यार आमकां सोडवण मेळटा. आज पळया नेंगी जायते जाण मौन म्हळ्यार उसारिनात. आमी उसारता आसतना आमकां सोडवण मेळटा. आमी मौनूच रावचें न्ही, बगार आमी संदर्भ येता आसतना आमचो भावार्थ उसारी जाय. म्हणजे जेजूस क्रिस्त म्हणून उसारी जाय. काळजांत सत मांडून आमी तोंडांत उसारतना आमकां थाराण मेळटा.
आमकां सोडवण सुटका आमकां लाभता. देखून पळया आमकां सोडयतलो कोणूच ना. बगार नेंगी जिवीत आनी मरण खंय आसा? आमच्या जिबेचे अधीन आसा. ते जेजूचे अधीनय ना आनी खंयच्याय सेवकाचे अधीन ना. ते बगार ते आमच्या जिबेचे अधीन आसा. आमच्या वंटांनी आमी उसारता आसतना जेजूस म्हजो समी, जेजूस म्हजो क्रिस्त, जेजूस म्हजो देव, ताचे भायर म्हाका दुसरो देव ना. तूंच समया म्हजो आसरो, तूंच म्हजी वाट समया, तूंच म्हाका रक्षण समया, तुजे भायर म्हाका दुसरी वाट ना समया. म्हणून आमी ताचें नांव वळखून उसारता आसतना खंडीत आमकां सोडवण मेळटा. कित्याक म्हळ्यार तो आसाच त्याच खातीर ताचें नांव पळया आमच्या वंठाण येताना कितें पुरो जाता. देवाची खुशी आमचे थंय जारी जाता. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता, आज हें 7 जाणां जावंक नेंगे उतार आयकोंक सुवार्थेचो उजवाड पळयनाय म्हणून, ही वाट धरिनाय म्हणून संवसाराचो अधिपती कितें करता पळया. कोरिंथीकांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 4. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4 वर्स 4. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचें सारके जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनान. पळया म्हणजे सुवार्थेचो उजवाड पळोवनो जो म्हणून कितें जालां ह्या संवसाराच्या अधिपतीन देवसारान नेंगी आमचें मोहन कुरडें केलां. आमकां दुसरें कांय ताणें कश्ट तो दिना. बगर आमचें मोहन नेंगी कुरडें जाता. मोहन कुरडें जाल्यार नेंगी मागीर कांयच आमचें थंय जायना. म्हणजे सुवार्थ आमी आयकोन जो क्रिस्ताची महिमा, क्रिस्त महिमेवंत जाला, तो महिमेन भरला, तो नेंगी महिमेन भरलेलो जावन आसा म्हणून आमी जाणा जावन नजो म्हणून तो मोहन कुरडें करता. दुसरें कांय तो करिना. नेंगी आमकां तो मारता गे देवाचें तर आयकोन वचो ते वचून वचो म्हणून नेंगी तो कांय आडयना. म्हणजे कांय तो करिना. बगर आमचें मोहन तो कुरडें करता. आज पळय नेंगी आमकां देवाचें तर आयकताना नेंगी न्हीद येता. देवाचें तर वाचताना आमकां न्हीद येता. देवाचें उतार उसारा म्हणटाना उसारूंक जायना. मागणें करा म्हणटाना मागणें करूंक जायना. मुखार येवन कोण तरी हांगे वासा म्हळ्यार वासूंक जायना. पळया आमची मनां कुरडी गेल्यांत नेंगी. आमचे ते देणे आसा सगळे आसा पूण पळया आमची मनां म्हणजे जायती मुखार येतात नेंगी जेजूक वळखली खंडीत. देखून पळया देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून तो मनाक कुरडी करता. पूण जेजूक वळखल्ल्यांक तो मुखार हाडटा. नेंगी आमी जेजूक एका वेळा वळखल्ल्या. आमी तुमच्या बरीच बसून आयकोन आसलो भाऊ. आमी कांय व्हडलो जल्मताना कांय व्हडलो प्रसंगदार न्हय. जल्मताना हांव कांय व्हडलो मनीस न्हय. बगर तुमचे बरें आतां तुमी कशें पळय बसून आयकता तशें हांव एका वेळा आयकोन आसलो देवाचें उतार. आयकोन आयकताना म्हाका भोगलें जेजू सारको कोणूच ना सगळ्या संवसारांत. ह्या जेजूक हांवें लागीं सरा जाय, ह्या जेजूक हांवें घट्ट धरी जाय. होच म्हजो देव, होच म्हजो समी म्हणून हांवें सत मांडलें. आनी सत मांडून पळया हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. तेदला ट्रिनिटी घरांत थंयसर मागणें चलतलें. म्हणजे जायते जाणां भाव भयणी मागणें करतलीं. म्हाकाय आशा जाली हांवें करी जाय मागणें. कितले बरें मागणें करतात. म्हाका भावार्थाचे प्रार्थने वाचूंक जायना, वासाप वाचूंकय जायना. पूण इतल्या बरें जेजू खातीर हांवें कांय तरी करी जाय. उबें रावलो. मागणें करूंक सुरू केलें. भावार्थान मागणें करूंक सुरू केलें. एक फावटी उबें रावतली भिरांत दिसली, बेन दिसलें. पूण आनी एक फावटी अवकाश मेळ्ळो उबें रावलो. धैर्यान अर्गां दिली. धैर्यान मागोवंक सुरू केलें. अशें मागता मागतना म्हाका धैर्य आयलें. मात्र न्ही म्हाकाच कळीत ना. हांवें चिंतू ना हांव व्हडलो म्हणजे हांगासर येवन तुमच्या मुखार देवाचें उलोवंक शकता म्हणून हांवें चिंतू ना. पूण ताणें ती कृपा दिली. ताणें ती सकत दिली. ताचें उतार सत मांडल्या वरवीं ताणें धैर्य दिलें. ताणें जाणवाय दिली. ताणें गिन्यान दिली. देखून पळया हंता प्रमाणे ताणें म्हाका धैर्य दिलें. ताणें ताची वळख दिली. त्याच प्रमाणे तो तुमकांय दिवंक शकता. तुमकां मोन आसा जाल्यार खंडी तो दिता. खुशी आसल्यांक तो खंडीत दिता. आमी कोणाच निराश जावची गरज ना. देखून पळया आमी अस्कत वय पूण आमी सत माणसो जेजू बळवंत जावन आसा. आमी कशी आसूंक पुरो. आमी कोणाचेर विश्वास दवरला पळया तो आमकां वाट उक्ती करता. तो आमकां वाट दाखयता. खंडीत आमी कसलीच भिरांत धरची गरजच ना. कित्याक म्हळ्यार सुवार्थेचो उजवाड पळयनाय म्हणून तो मनाक कुरडी करता. पूण उजवाड आमी पळयता आसतना ती क्रिस्ताची वाट आमी धरता आसतना पळया आमी कितली बरी जाता पळय. आमी बरी आशिल्ली बरी जाता. मणी आशिल्ली आमची वांटां उक्ती जातात.
नेंगे आज पळया जायते जण हांगासर मागणे करता आसतना विनवणेच्या मागण्या नेंगे कशे पुरो मागतात, कितल्या एक भावार्थान पुरो मागतात ते पुरो आयकत आसतना म्हणजे कळी जाता तांचो भावार्थ कितलो तांणी जेजूचेर दवरला, कितलो गूंड भावार्थ तांणी दवरला म्हण कळीत जाता. देखूनच पळय आज त्या भावार्थान आसलेल्यांक जेजू उपयोग करता, मात्र न्हय तांचे मरिपात आनी कितें बरेपण करता. देखून आज हे उतार आमी स्विकार करी जाय. देखून पळया देवाचें उतार सांगता, निमाणे एक आमी आयकुया. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 20:8 आनी वोळ 20:3. Acts chapter 28 verse 23. ह्या पासत तांणी एक दीस नेमलो. त्या दिसा तांचे भितरले 12 जण पावलाच्या बिडाराक आयले. सकाळीं जावन सांज पर्यंत ताणें तांचे लागीं उलोवन देवाच्या राजा विशयान साक्ष दिली. मोयजेच्या नियमशास्त्रांत आनी प्रवादेच्या पुस्तकांत जेजू विशयान बरयलेलें आसा ताची खात्री करूंक ताणें प्रयत्न केले. पळया ताणें कितें केलें, थंयसर एक दीस नेमलो आनी सगळो दीसभर नेंगे खाली जेजू विशयान. कोणा विशयांत? खाली जेजू विशयांत. आनी खंयच्या विशयांत? नियमशास्त्रांत जेजू विशयांत ताणें रुजू केलें आनी प्रवाद्यांनी कितें सांगलां तें सगळें जेजू विशयांत ताणें रुजू केलें, तांकां शिकयलें, सांगलें. जेजू भायर दुसरी वाटच ना, प्रवादी वाट न्हय, नियमशास्त्र वाट न्हय. जावं पुरो तो चिंतून आसलो पयलें नियमशास्त्र वाट म्हणून चिंतून तो धरून जाल्लो, ताका कळी जालें मागीर जेजूच वाट. देखून ती खात्री करूंक ताणें प्रयत्न केलें. देखून आज आमी ती खात्री जाता आसतना पळया आमी हेरांक जेजू सरशी हाडूंक जेजू आमकां उपयोग करता. देखून आज आमकांच आमी ताच्या हातान आमी दिवया, आमकांच आमी खाणीक जावन ताका दिवया, आमी ताका आमी लागीं सरया. तो आमचेर खंडीत ती कृपा ओत्तलो. इल्लो त्याग करूंक आसा वय, पूण त्याग केल्यार तो बहुमान तो दिवंक शकता. देखून तीच कृपा जेजू आमकां हर एकल्या लाबोवन दी, ताचे वाटेन चलोवंक तो आमकां कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.